मोगाचेनो आयज आमी ह्या वेळार देवाच्या उतरान शिकता देवाक कसो अनुभवचो, देवाक कसो कसो अनुभवचो. देवाक तर तूं खरें सोदताय जाल्यार देव तुका मेळटा. देवाक सोदता तांकां देव देव सोदना तांकां मेळटलो ना. पूण देवाक सोदप आनी देव मेळप, देवाक सोदप आनी देव मेळप हें व्हडलें दायज. एक सायंटिस्ट असो सायन्स शिकतल्या भुरग्यांक शिकयतालो. एक प्रोफेसर सायंटिस्ट पूण हो सायंटिस्ट शिकयतालो आनी ह्या सायन्स शिकतल्या डिस्कवरी शिकतल्या भुरग्यांनी हो सायंटिस्टांनी ताका विचारलें, सर तुवें जायते डिस्कवरी केल्यात, जायते तुवें डिस्कवरी जायते तुवें नामनां जोडल्यात, सोदून काडलां. हे सगळे डिस्कवरी भितरली व्हडल्याहून व्हडली डिस्कवरी कितें? हे डिस्कवरी भितरली तुवें सोदून काडला, संशोधक केला, तातूंतली व्हडली डिस्कवरी खंयची? रोखडेंच ते फेमस सायंटिस्टान अशें म्हणलें, द बिगस्ट डिस्कवरी इज दॅट आय डिस्कवर माय क्रिएटर. म्हणल्यार सगळ्यांचें व्हडलें काम, व्हडली डिस्कवरी हांवें म्हज्या जिवितांत केल्या ती म्हणल्यार म्हजो रोसनार कोण, म्हजो देव कोण. हे म्हणटा आपली व्हडली डिस्कवरी. ताका व्हडले व्हडले प्रायज मेळ्ळे, नोबल प्रायज व्हडले, मिलियन्स आनी बिलियन्स मेळ्ळे. ते व्हडले म्हूण सांगलें ना. व्हडली डिस्कवरी म्हजो म्हजो रुसणार कोण, कोणें म्हाका रुसला हें हांवें सोदलां. म्हणटरी आयज आमी देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमचो रुसणार देव कोण हें सोदूंक. हांगासर म्हज्या मनान 17 पावंडे मेळटात. तूं ह्या भावार्थाची यात्रा वो तूं तुज्या रोसनाक सोदता आसतना ह्या 17 पावंडे आमकां आदार जातले. कितले पावंडे? 17 स्टेप देवाक सोदूंक. पयलो पावंडो स्टार्ट करुया. पयलो पावंडो, येस. फर्स्ट स्टेप इज वेटिंग इगरली फॉर द लॉर्ड. तूं रावता, आशेन रावता, आशेन रावप, आशेन रावप. बरयात, इंग्लिशीन बरयता जाल्यार वेटिंग इगरली फॉर द लॉर्ड, ऑर कोंकणी भाशेन आशेन तूं दोनयाक रावता. चॅप्टर 1 वर्स 35. चॅप्टर 1 वर्स 35. दुसऱ्या दिसा जुवांव आपल्या दोगा शिसा सांगाती नव्यान थंय आसलो. आमचे जुवांव शिसां घेवन कोणाक रावतालो? जेजूक रावतालो. 1:35 न्हू. दुसरे दिसा जुवांव आपल्या दोगां शिसां सांगाती नव्यान थंय आसलो. म्हणून तो जुवांव जेजूक रावतालो. कोणाक रावतालो?
जेजूक रावतालो. म्हणटरी पयली फर्स्ट स्टेप इगरली वेटिंग फॉर द लॉर्ड. तूं रावता देवाक. जशी आमी बसीक रावता, केन्ना बस येतली, ही बस तूं बसीक तूं रावना, बस कितें जातली, मिस जातली. ती भशेन पयलें दोनयाक रावप. दुसरो स्टेप लिसन एटेंटिवली, बरे भशेन आयक. दोनयाक तूं रावलो, दोनय येयलो, दोनयाचे बरे भशेन आयक. लिसन एटेंटिवली. कितें सांगता तो बरें करून आयक. चॅप्टर 1 वर्स 37. ही ताची उतरां आयकून ते दोग शीस जेजू फाटल्यान गेले. ताची उतरां आयकली, बरी करून आयकली ताणें. आनी कोणा फाटल्यान गेले? पयलें ते रावताले, आतां ताणें देवाचें उतर आयकलें आनी ते कोणा फाटल्यान गेले? जेजू फाटल्यान गेले. तूं बरें करून तूं देवा उतर आयकुशी जाल्यार तूं जेजू कोण तो वळखूंक पावता. वर्स 40, 140. जोवाची उतरां आयकून जेजू फाटल्यान गेले. त्या दोगां भितरलो एकलो आंद्रे नांवाचो सिमांव पेद्रूचो भाव आसलो. आंद्रे नांवाचो सिमांव, ताची उतरां आयकली देखून ते गेले. आयकोन आसतना वचपाक जायना. यू वॉन्ट टू ग्रो इन द वर्ड ऑफ गॉड. देवा उतर आयक, बरें करून आयक. दुसरें फॉलोईंग जीजस. जेजूचो पाटलाव कर. कोणाचो पाटलाव कर? तिसरी वस्त जेजूचो पाटलाव कर. जेजूचो. पळयात 137, 38, 40 and 43. स्टार्ट. 37 वाच. ही ताची उतरां आयकून ते दोग शीस जेजू फाटल्यान गेले. मागीर तेन्ना वळोन आनी आपणा फाटल्यान येताले ते पळोवन जेजून तांकां म्हणलें, तुमकां कितें जाय? तांणी ताका जबाब दिलो, राबी म्हणगे गुरुजी, तूं खंय रावताय? ताणें तांकां म्हणलें, येयात आनी पळयात. ते गेले आनी तो रावतालो ती सुवात तांणी देखली. आनी तो दीस ते ताचेशी रावले. सांजे सुमार 4 जालीं. जुआंवाची उतरां आयकून जेजू फाटल्यान गेल्ले त्या दोगां भितरलो एकलो आंद्रे नांवाचो सिमांव पेद्रूचो भाव आसलो. रोखडेच आंद्रे आपल्या भावा सिमांवाक मेळूंक गेलो. वर्स 43. दुसऱ्या दिसा जेजून गालिल्याक वचूंक येवजिलें तेन्ना ताका फिलीप मेळ्ळो. आनी जेजून ताका म्हणलें, म्हजे फाटल्यान ये. जेजूचो पाडलाव करता ते. हांगासर पयलें जेजून आंद्रेक आपयलो. आंद्रेन कोणाक आपयलो? आंद्रेन कोणाक आपयलो? सिमांव पेद्रूक आपयलो. कोण ताचो भाव. आनी आतां वर्स 40 दुसरे दिसाक आनी कोण मेळ्ळो ताका? कोण मेळ्ळो? 43. गालिल्याक कोण मेळ्ळो? फिलीप. फिलिपाक आपयलो आनी फिलिपी ताचे फाटल्यान गेलो. बट वी हॅव टू फॉलो जीजस. सो सांगता हांव, ते पाद्री बरें आनी वायट ती सोडया खबर. पाद्री बरें वायट ते कुशीन दवरया. बिशप बरें वायट हें कुशीन दवरया. पूण आमी बिस्वाचे पाटलावदार न्हू. आमी पाद्रीचे पाटलावदार न्हू. आमी माद्रीचे कोण ब्रदर सिस्टर तेजे पाटलावदार न्हू. तांकां कडल्यान कितें बरें मेळटा घे. आयकलां कितें सांगलें हांवें? कितें बरें मेळटा घे. पूण आमी ताचे पाटलावदार न्हू. आमी पाटलावदार कोणाचे? जेजूचे. आमी तर ताचे पाटलावदार. गेले पडे हांवें सांगलां ते एका ब्रदराची वळख आसा. ते ब्रदराची सायबिणा जेजू दीस पडलो. जायते मिलाग जाल्यो. मागीर तो सगळो लोक थिंग वचूं लागलो. इगोजीन येना जालो. आनी लास्टाक सगळें जालो पर्यंत तमाशे जालो. आनी लास्टाक तो ब्रदर कोणा एक बायलेकूय घेवन आनी लोक मागीर पळयतात.
पूण ऑलवेज सदांच जेजूचो पाडलाव करूं, जेजूचें उतर. मनशा वरवीं देव उलयता, मनशा वरवीं कितें तो देव तुका बरें सांगता प्लीज, पूण मनशाचो पाद्रीचो माद्रीचो पाडलाव नो प्लीज. जाय जाणां फसल्यात आनी जाय जाणांक फटयल्यात. आनी एका गांवांत हांव आसलो, बरें डिफिकल्ट लागलें म्हाका. हांव नको जाय चॅलेंजीस पळय आहा न्हू, तेणें म्हाका ते चॅलेंज येता तेन्ना हांव घोट जाता, नाल्यार कितें उरता आमी मोस उरतात. आनी जेन्ना जाय चॅलेंज येता तेन्ना तूं आनी मागणें करता आनी देव तुका जायती जाणवाय दिता. उडगा सुरात आडकुळी येयना, प्रश्न येयना, मेल्ल्या भशेन आमी. पूण जेन्ना प्रश्न येतात, आडकुळी येतात, तेन्ना तूं अदीक मागणें करता आनी जेन्ना देवाक लागीं रावता न्हू तेन्ना देव तुका आनीक जाणवाय दिता. पूण त्या वेळार न्हू आमचें ध्यान मन आडकुळींचेर न्हू, प्रश्नाचेर न्हू, आमचें ध्यान मन कोणाचेर? जेजूचेर. म्हणटरी एक साक अशें घडलें, म्हाका सांगलें फादर रेतीर शुक्राराचो रेतीर चालू आसलो. फादर मातशें म्हजे दुयेक साल्वार कर, म्हजे दुयेक साल्वार कर. फादर आमचे मातशें समुदायाक साल्वार कर. आगो बाय जालें कितें? आनी तेणें म्हाका सांगलें फादर जाय जाणां ब्रदर एकटो मुको ब्रदर म्हण लागली. आनी त्या ब्रदरान तांकां सांगलां की ह्या पास्कांची राती जेजू कितें करपा आहा? येवपा आहा. म्हणटरी ह्या पास्कांची रातीक आमी असल्या जाग्यार वचूंक जाय जिंगा कोणाचो आवाज येना, त्या जाग्यार कोण मनशां पावनात. आनी तसल्या जाग्यार वचून आमी मागणें करूंक जाय. आनी आमी तर थिंगा मागणें करीत जाल्यार आमी कितें जातलीं? उबीच स्वर्गार वयतलीं. म्हणटरी थोड्यांनी बायलांनी गवाक दिवस दिले, थोड्यांनी व्हडले व्हडले इंजिनियर बरे आहले तेणें रेजिग्नेशन दिलें. आनीक कितें आहा तें हाटली पोटली घरां बी चल विकलीं आनी लोक भायर सोदता वचपाक रानांनी. घोव तर बायले बरोबर येना, बायल घोवा सांगता तुमगे कोण न्हू. बायल तर घोवा बरोबर येना जाल्यार घोव बायल सांग तुमगे कोण न्हू. आवय बापूय भुरगीं तर येना, आयज सांग तुका म्हाका कांय ना, हांव डायरेक्ट वचपाचें आयज. आनी हेतून हांवूच नको कितें करपाचें तें. हे पयलें म्हाका खबर नासली, पूण मागीर हांवें आय ट्राय टू डू माय बेस्ट टू गेट माय पीपल बॅक वचना जावपाक. थोड्यांक दवरलीं आनी थोडीं गेलीं. आनी गेलीं खंय डेन्स फॉरेस्ट, थिंगा आवाज येना मनशांचो, थिंगा उजवाड ना, थिंगा कोण मनशां पावनात असल्या रानांनी. आनी गेलीं आनी मागीर सूर शेवटी टू मेक इट शॉर्ट थोडीं थिंगा मेलीं थोडीं. तेंक कितें केलें हांव नको, कितें जिवो खाता कितें नको. आनी इश्वर येयलें, इश्वराची रातभर रावतात. जेजू येतलो आनी आमी कितें वयतलीं? स्वर्गार वयतलीं, उबीच स्वर्गार वयतलीं. इश्वर जालें, जेजू येयलो ना, थोडीं मेलीं थिंगा आनी मागीर उरलेलीं थोडीं येयलीं. हें कित्याक घडलें? कोणाचो पाटलाव? मनशांचो पाटलाव. आनी जायते मनीस आमकां फटयतात. प्लीज हे खातीर उपकार करून खंयचो मनीस कितें बरें सांगता घे टिकेट, बट नेवर फॉलो ह्युमन बिंग्स, फॉलो ओन्ली जीजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. मुखार सदांच देवाक सोद, देवाक सोद, देवाक सोद. म्हजे काळजान एक आवडो देवाक सोदपाचो.
I have one deep desire. I have one deep desire to see God, my creator. कोण तो म्हजो रोशनार. पळयात 138 वाचलो आमी. 138 पळयात. तेन्ना वळोन आनी आपणा फाटल्यान येताले ते पळोवन जेजून तांकां म्हणलें, तुमकां कितें जाय? जेजूक तांकां विचारलें, तुमकां कितें जाय? तांच्यान म्हणून येतलें, म्हाका थोडें भांगर उणें आहा, जॉब उणें आहा, शिकोवप उणें आहा, गॉड धाकटें आहा. सांग येतालें जाय तें. पूण ताणें कितें म्हणलें पळयात. तांणी ताका जबाब दिलो, राबी मुणगे गुरुजी, तूं खंय रावता? राबी तूं खंय रावता? लॉर्ड, वेर डू यू स्टे? आय वॉन्ट टू बी विथ यू. हांव तुका पळोवंक सोदतां, हांव तुका अनुभवूंक सोदतां. म्हणटरी बाबा न्हू, चवथ दिवस कितेंय कर, देवाक पळोवंक सोद, देवाक आसूंक सोद, देवाक अनुभवूंक सोद. चवथो पावंडो फोर्थ. ओके, तशी वर्स 20:15 पळयात. 20:15 हांगासर मातशें खबर मेळटा तेची. 20:15. जेजून तिका म्हणलें, बाय तूं कित्याक रडटाय? बाय तूं कित्याक रडटाय? मागीर कोणाक सोदताय तूं? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हणलें, सायबा, तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग, आनी हांव ताका काडून व्हरतली. ही मारिया मागदलीना सूख लागली ना. रातभर सूख लागली ना. तूं सकाळ फुडें उठली ती. कोणाक सोदूंक? कोणाक सोदूंक? जेजू सोदूंक. म्हणटरी आमी जेजू सोदूंक. वी आर सिकींग जीजस. वी आर लॉंगींग फॉर जीजस. म्हणजे देवाक सोद. पांचवो पावंडो तो म्हळ्यार देवा बोलीन राव. स्टे विथ हिम. आयज रावपाक कोणा नाका. सगळें कितें जावपा जाय? ट्रॅफीक पळयलां तुमी? कितें कोत्ताय सगळे? ती नो वे जाल्यार लेगून कितें कोत्ता सोदताय? सगळे वचूं सोदताय. रावपाक कोणा नाका. मातशें रावया, मातशें पासेस काडया. नो जाय ना. देवाक सोदतल्यांक पांचवो पावंडो मातशें राव. राव. स्टे. राव मातशें. राव मातशें. आनी रावलें जाल्यार तूं अनुभवूंक पावता. रावना तुका अनुभव मेळना. परतून मेळटा तेका जॉन चॅप्टर 1 वर्स 39. मातशें उपकार करून राव. 1:39. ताणें तांकां म्हणलें, येयात आनी पळयात. ते गेले आनी तो रावतालो ती सुवात तांणी देगली. आनी तो दीस ते ताचेशी रावले. सांजेची सुमार 4 जाली. ते जेजू बरोबर रावले. जेजू बरोबर रावले. आनी जेजू बरोबर कोणाक रावता न्हू जायत पाट सांगता. आदी न्हू कोणाक फेस्ताक बरें अशें उमेद येताली. वेतल्यांकूय उमेद येताली आनीक घेतल्यांकूय उमेद येताली. आयज वेता तांकां उमेद ना आनी घेतल्यांकूय बी बोथ आर डॅड. कितें जातालें? आदी वेतलो ना, हांव माशेनाक मेळोंक वयतलों. जाय तेंप जालो मांयक मेळ्ळो ना. जाय तेंप जालो त्या फ्रेंडाक मेळ्ळो ना. ती मोगान वेतालो. मोगान वेताली. आनी ती मेळ्ळे उपरांत ती गेली वयतून ना मुगो मोगाचे सुखाचे दुखाचे सगळे हाल भूल सगळे कितें इतल्या दीस पडे 1 म्हयनो जालो 1 वर्स जालें हाल भूल कोण सगळे कितें केलें?
तूं म्हजे खबर घेयना मग हांव रडत चल. एंड दॅट बिल्ड्स. आयज कितें जाणा, हांव येयलोलो आनी ती येयलोली. कळ्ळें? हांव वचोना, ती येवना. फॉर्मेलिटीज. समजलें? हांव येयलोलो आनी ती फॉर्मालिटी म्हणटात आमी सगळ्यो. तितून कितें ना, कांय ना पोलकेपणाचें. हांव येयलोलो आनी ती येयलोली. तितून सोयरीगत कांय ना. ना फादर बेश्टें तोंड दाखोवपा नाका. आनी थोडे सांगना तोंड दाखोवपा जाल्यार एक व्हिडियो कॉल कर, एक फोटो मार आनी धाड. फकत आमी तोंड दाखोवपा जाय काळजाचो. आनी भितरल्यान कांय ना. हिंगा इश्टागत वाडना. इश्टागत वाडना. कितलो पॉयंट बरयला तुमी? आं? 5th. नाव 6 रिमेनींग वीथ हीम. 6वो पॉयंट आहा तो रिमेनींग वीथ हीम. ताचे बरोबर रावप. ताचे बरोबर रावप. आयज न्हू बऱ्यांतलें बरें वखद. कोण तो बरो ना तेजे बरोबर कितें करी? राव. उलोवपाची चड गरज ना. उलोवपाची चड गरज ना. युअर प्रेझन्स इज इनफ. तुजें हाजीरपण त्या मनशाक तूं एक दोतोर. तुजें हाजीरपण, तुजी स्मायल एक वखद. तुजें हाजीरपण त्या मनशा बरोबर तूं रावता एक बरवसो उत्पन्न जाता. म्हणटरी देवा बरोबर तूं रावता तेन्ना तुजे भितर एक बरवसो उत्पन्न जाता. बरवसो उत्पन्न जाता. 7वो पावंडो जेजूक सोदपाक ट्राय कर. जेजूक सोदपाक ट्राय कर. डिस्कवर हू इज मेसाया. सोदून काड कोण तो सोडूनदार. जाय जाण आहात. आनी एक चेडूं म्हाका सांगता, फादर हांव खूंय चेड्या कडेन काजार जावं, म्हाका मागीर सांगची. आगो बाय तूं खूंय चेडवा कडेन तूं खूंय चेड्या कडेन हांव कितें सांगू. सगळे देवान रोज चेडेच मुगो ते. पूण देवाक विचार खूंय चेड्या कडेन काजार जावं, खूंय चेडवा कडेन काजार जावं. यू डिस्कवर, यू डिसन. आयज जायते सोडवणदार, जायते सोडवणदार. म्हणटरी डिस्कवर हू इज मेसाया. कोण तो सोडवणदार? 41, 141 and 45. रोखडोच आंद्रे आपल्या भावा सिमावाक मेळूंक गेलो. ताणें ताका म्हणलें, आमकां मेसियस आमकां मेसियास मेळ्ळा. म्हाका सोडवणदार मेळ्ळा. म्हाका म्हजो रोशनार मेळ्ळा. म्हाका म्हजो देव मेळ्ळा. म्हाका म्हजो उजवाड मेळ्ळा. म्हाका म्हजो, तुजो न्हू, म्हजो. ओके. वो तुजो जबाब जावंक जायो. 8वी वोस तुका मेळ्ळा उपरांत आनी कोणाक तो वांट. जायत फावट सांगता हांव, वांटून खायल्यार कितें जाता म्हणून? पोट भरता आनी खुशालकाय भोगता. रिसंटली न्हू कोण पिलार गेल्लीं ब्रेस्ताराक. आनीक आमचे ब्रेकफास्ट व्हडलो नासलो आनी ती आहलीं 4 जाणां. आनी हांवें सांगलें म्हाका आयज म्हणल्यार म्हाका ब्रेकफास्ट करपाक वो आहा तो वांटून खाया. ब्रेकफास्ट कितें एकट्याक गेलो पूण मनशां कितें जालीं 5 जाणां. ती म्हणूंक लागली, हांवें म्हणलें आगो तुमकां 4 प्लेटींग न्हू ती सगळीं बाबण तशें करून लायली. ती म्हणलें 4 प्लेटींग तर ही तर भाजी घातली ती कांय दिसली पडपाना. बट तुमी भाजी खायात, एकूच प्लेटींगान खायात. एका प्लेटींग जातली मातशें दिसती पडटली. पूण 4 प्लेटी घाली जाल्यार ती कांय दिसती
पडपा ना हांवें म्हळें एक 2 तरी घालात ना आमी एक उजार करता म्हणून लागली बरें एक प्लेटी घायली तेणें आनी ती 4 जाणां खावपा लागली आनी ती खायल्या उपरांत न्हू ती सो फादर सो टेस्टी सो टेस्टी फादर बरी लागली फादर आतां तें खरी बरी लागली हांव नको बट ते वर्ड आनी ते एक्सप्रेशन ते पळटे मी मोडला आनी तेंचे पळटे मुखामोळ आहा आय फील दॅट अशें करून तो आमी जेजू तो दुसऱ्यांक दिल्लो कितलो लोक खुशाल जावचो नासलो वय ना आमी बरें रांदता तें कोण जेवता आनी कितें जाता खुशाल जाता आमकां कितें बरें आहा तें आमी दुसरें येता आनी ते कितें जाताय म्हज्या मनान परतून येवंक लागलें हे भाशेन आमकां सगळें जेजू वांटलेलो भुरग्यांक तरणाट्यांक जाणट्यांक कुड्ड्यांक मोन्यांक भेऱ्यांक तो वांटलेलो कितले मनशां कितें जावपाचीं खुशाल कितल्यांक जिवितान आनंद उल्हास अवश्य आनी एक वर्स लेगून जियेल्यार कांय जायना आनी 50 वर्सां लेगून देवान तर दवरलो जाल्यार हांव कितें करतलो जियेतलो हो बरो सोदपून जावपाचो पूण म्हाका दिसलें आमचें भोंगो मुखार येता जेजू मुखार येता जेजू ना आनी हांव दितो खंय पूण बाबा न्हू आमी हांगासर हे जेजूक सोदता आनी जेजूक दुसऱ्यांक दिता हांव 8वी वर्स फायंडींग आदर्स कोण कोणा मेळा कोण कोणा मेळो ना तें आमी कितें करपा जाय सोदूं जाय आनी टेस्टमेंट बी म्हणटी हांव जायते फावटी टेस्टमेंट बी म्हणटी हांव ती न्हू तुजो पयलो भावात वाडयता कोणाचो तुजो तुजो भावात वाडयता तुजो अनुभव वाडयता जशें आमकां मेळ्ळा ते भाशेन 141 and 45 41 and 45 आमकां मेसियस मेळ्ळा आमकां मेसियस मेळ्ळा बरें मागीर 45 फिलिपाक नातानिएल मेळ्ळो आनी ताणें हाका म्हणलें मोइसेसाचे सुमृतींत आनी प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी जाची खबर आसा तो आमकां मेळ्ळा पळय हांगासर जेजू एकामेकांक आपयताय फिलीप नातालेन आपयलो नातालेन फिलिपा आपयलो लायक इट्स हॅज बी हांव तुका आपयतां तूं म्हाका आपयता आनी आनी कोणा आपयता आनी कोणा आपयता आनी कोण कोणा जेजूची खबर सांगता कोण कोणाक जेजूची खबर सांगता तूं सांगता तेन्ना तुजो अनुभव वाडटा तूं सांगोना तेन्ना तुजो अनुभव वाडना म्हणून आमचो अनुभव वाडपाक गरजेचें दुसऱ्यांक सोदून काड आनी दुसऱ्यांक सांग मुखार बगोर बगोर तें आमकां मेळटा तें परगट कर नोवी वॉज अनाउन्सिंग जीजस इज अ मसाया परगट कर कोणाक परगट कर कोणाक परगट कर जेजू सोमी म्हूण जेजू सरुंडार म्हूण कोणाक पयलें फर्स्ट मिशन तुका आनी मागीर तुज्या उजव्याक तुज्या दाव्याक तुज्या मुखार तुज्या फाटल्यान आनी चडशें कोण मेळटा आमकां कोण मेळटाय आमच्या घरान वेर एवर स्टे जें घर मिसांव तुज्या वावराची सुवात मिसांव तूं खंयसर जे समुदायान जेता तें मिसांव तूं बाजारान गेलो हें तुजें मिसांव म्हणटरी थिंगा तूं परगोडटा जेजूक तूं अनुभव वाडूंक सोदताले नवो पावंडो परगट कर प्रोक्लेम आमकां हांगासर मेळटा 45 मेळटा थिंगा फिलिपान नातालाक फिलिपाक नाताल मेळ्ळो आनी ताणें सांगलें आमकां कोण मेळ्ळा जेजू मेळ्ळा आनी जेजूक मेळ्ळोल्याच्यान न्हू ओगे रावपाक जायना उडगासुराक जेजू कोणा पळय मेळ्ळा तांच्यान ओगे रावपाक कितल्यो डिफिकल्टी ती मरोंक लेगून तयार आहात
तांकां मार दोडोय बोडोय उज्यान घाल हें पयलें क्रिस्तांव सगळें घडलें. जांकां जेजू मेळ्ळो ना दे वील रन अवे फ्रॉम दॅट प्लेस. सॉरी, जेजू तुका मेळ्ळो ना तूं कितें केलो? धांवलो. टायम ना. कोण संवसार देंवसार पातोक सगळें तुका ओडून वता. कित्याक तुका जेजू मेळ्ळो ना. आनी जेजू थंय मेळ्ळो ना जाल्यार तुज्यान जेजूक परगटूंक जायना. धावो पावंडो सदांच तांकां जेजूची वर. कोणाची वर? जेजूची वर. आनी कोणू तरी आपले पोरजेक आपल्या फ्रेंडाक जेजूशी व्हरना ताका देवाचो अनुभव मेळना आनी तो देवाचो मनीस न्ही. कोणू तरी हांव म्हाका म्हजी पोरजीक म्हजेशी हाडटा. आय थिंक इट्स अ वेरी वेरी मिस्टेकन. व्हडली चूक. हांव कोणाक हाडटा आनी बांदून दवरता म्हजो गुलाम कसो, हें व्हडलें पातक. हांवें कोणू जावं तो ताका कोणाशी हाडूं जावो? जेजूशी हाडूं जावो. पूण हाणें जेजूशी हाडलें. 46 आनी 47 पळयात. नातानियेलान ताका म्हणलें, नाजाऱ्यांतल्यान कितेंय तरी बरें येवंक शकता? फिलिपान ताका म्हणलें, ये आनी पळय. जाय जाणां मेळटात. तूं बायबल कोर्सा वचून, तूं रेतीरा वचून, तूं मिसा वचून, कितें मेळ्ळें तुका? कितें हाडलां तुवें? कितें आहा तूं कोडे? आनी एक तूं आयच्या काळार न्हू तांकां एक सांग, ते तुका 100 सांगून धाडटले. वय ना धाडटाय वो धाडना. आनी एक बायल म्हाका सांगता, फादर हो म्हजो पूत म्हाका इतलो स्वतायता. कित्याक स्वतायता बाय तूं? ना तें कांयच म्हणपाक सांगोंक जायना. कित्याक सांगूंक जायना? एकूच म्हणटा, तूं मात्र कित्याक जावना गो? मामी सांगता, मात्र कित्याक जावना? आरे हांव मात्र जावपाची, पूण तुका जल्म हाडून जाय देखून देवान म्हाका मात जावपाक. आनी मात जाल्यार हांव बरी खुशाल आसपाची. तुका जल्मान हाडूंक जाय म्हूण देवान म्हाका मात जावपाक दिलें ना. बाबा न्हू तूं दुसऱ्याक जेजूशी हाडटा तेन्ना न्हू जायते प्रश्न. आनी प्रश्नाक रावनाका. प्रश्नाक उजवाड घे, उजवाड घे. देवा कडल्यान उजवाड घे. कोणें कितें म्हणलें न्हू आमी चडशीं थोडे लोक न्हू सारको इमोशनली टच मी नॉट. तेणी म्हळें सांग खबर. अरे म्हळ्यार कितें जालें? म्हळ्यार कितें जालें? आवय फादर सायबीण मोडूय, सायबीण मोडूय. आगो बाय सायबीण मोडूंक जायना. आवय फादर जेजू लाशिल हूंय. जेजू आगो बाय जेजू लासपाक जाता ना. जेजू लासपाक जायना. सायबीण मोडपाक जाता. कोण हा काबस्तर आहलो ना. कोण तरी एक पिशान कोण एकट्यान घोडे सायबीणीची मुर्ती मोडली आसतली. वय वो ना. जेजू लासूं येता गो. सायबीणी मोडूं येता. सायबीणी मुर्ती मोडली आसतली. ओ जेजूचें पिक्चर लासलें आसतलें. कोणें? हांव बरी वस म्हणना. बरी वस म्हणना. पूण कोणें तरी एकट्या पिशान सायबीणचे स्टॅच्यू मोडलो. आमी मागया तेचे खातीर. आमी कित्याक सारको चाबड जावंक जाय? सजमल्यान म्हणटरी आमी अशें कोत्ता तेन्ना टच मी नॉट. ना मातशें कितें आसपा जाय? मातशें जेजू पाटलाक उत्तलें मातशें कोट आसलें. यूज युअर ब्रेन. जेजू इमाज मोडूय, जेजू इमाज मोडूय. जेजू इमाज मोडल्या, जेजू मोडलो ना. डोंट वरी. तुजे काळजान आहा तो जेजू कितें कोर? गोड दवर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. 10वी पावंडो जालो. आतां 11वा पावंडो. तूं कोण तो ओळखून घे.
रेवल्युशन वान्स आयडेंटिटी एंड मिशन. हांव कोण आनी म्हजें मिसांव कितें? हांव कोण आनी म्हजें मिसांव कितें? रेवल्युशन ऑफ वान्स आयडेंटिटी एंड मिशन. हांव आनी म्हजें मिसांव कितें? हांव पाद्री, हांव माद्री, हांव गोरकान, हांव गोरकार, हांव तरणाटो, हांव भुरगो. येस, हांव हें सगळें म्हणटा आसतना हांव देवाचो आनी म्हाका मिसांव आसा. म्हाका कितें आसा? मिसांव आसा. कोणाक तरी जेजू दिवपाक, कोणाच्या काळजांत जेजूचो मोग घालपाक हें आमकां मेळटा. तें चॅप्टर 1 वर्स 47 हांगासर म्हणटा तो हांगासर मेळटा. जेजून नाताळां आपणाशी येता तो देखलो आनी ताचे विशीं म्हळें, पळयात, कसलेंच भासकळपण नासलो खरो इस्रायलकार हो. ओके. 12वी पावंडो 12वे पावंडो पळय आसा तो थरली फायंड आवट, थरली खरेंच thoroughly find out, wondering whether Jesus is good prophet or false prophet. जेजू खरेंच देवाचो प्रवादी वो फूट प्रवादी. समजला न्हू? खरेंच देवाचो प्रवादी वो सारको प्रवादी न्हय. हिंगा न्हू जायत पाळी आमी चड इमोशनल जाताय. चड इमोशनल इमोशन तुका ती कितें उरता जाणा, ती मुखार वसोंक दिनाय, ती तुका बांदून दवरतात. आनी जो कोण चड इमोशनल आहा न्हू तेजी प्रगती तेका उदीक देवाचो अनुभव मेळना. देखून न्हू कशें करप वायट न्हू प्लीज. जेजू विशीं, मारे विशीं, भावार्था विशीं, संस्कारा विशीं कशें करता तेन्ना तूं शिकता. दुबाव हाडप वायटू न्हू. पूण वायट कितें? दुबावान रावप वायट. कशें केलें थोड्यांक लायक जायना. तुवें म्हाका विचारपाचें, अरे तो एक भुरगो तूं हांवें गेल्ले फावट सांगला आमची थोडी फावट भुरगीं 2 + 2 = 4 वय ना. पूण ती म्हाका विचारता, फादर वाय इज 2 + 2 = 4? आनी हांव बाबडो ओगो पिसेसो म्हणटा नो आन्सर. म्हणटरी हिंगा जेजू विशीं 100 प्रश्न विचार आनी सोदून काड. जितले 100 तुवें प्रश्न विचारले 100 भाशेनी तूं जेजू कोण तो सोदूंक पावता. नाजाल्यार हे 100 प्रश्न तुज्या मनांत सुद्दां तूं थिंगाच कितें जालो काबार. समजलें? जाय तर आमकां ती संवय ना कितें करपाची, प्रश्न विचारपाची. पूण ते सगळे प्रश्न आमचे घेवन रावताय आनी थिंगा आमचो भावार्थ कितें जायना, वाडना. देवीक अनुभव वाडना. कित्याक आमी त्या ब्लॉकांनी उरलीं, हे सगळ्या प्रश्नानूच उरलीं. हे आमकां हांगासर आयज म्हणलें 46 म्हणला न्हू हांगासर. तो म्हणटा नातालांतल्यान ताका म्हणलें, नाजारेतांत कितें तरी बरें येवंक शकता. कळ्ळें न्हू? प्रश्न वय ना. प्रश्न केलो न्हू तेणें. जेजूच्या जल्मा विशीं, जेजू जिविता विशीं, जेजूच्या मरणा विशीं, जेजूच्या पुनर्जिवणपणा विशीं. कमॉन, कितें करी प्रश्न कर आनी ताका सोदपाक. तेन्ना तूं कितें जाता वाडटा, नाजाल्यार वाडना. आनी तो हांगा मागीर लास्टा म्हणटा फिलिपान ताका म्हळें ये आनी बरें सिंपल आन्सर. फुडें प्रश्न करप आनी प्रश्नाक जबाब सोदप. तशें चॅप्टर 7 वर्स 12, जॉन चॅप्टर 7 वर्स 12. आनी ताचे विशीं लोक जायते फुटफुट्टालो. जायते लोकांक कितें जालें, कितें पडलें? प्रश्न पडले. 7:12 कोण ताचे विशीं लोक फुतफुतवालो. कोण कोण म्हणो तो बरो मनीस आनी कोण कोण म्हणो ना तो लोकांक फसयता.
दोन्ही म्हणलें लोकांनी वय वो ना आयज बी दोन्ही म्हणटात पूण तुजें काम कितें दोन्ही ना दोन वड्याचे पांय दवरल्यार तूं कितें जाता बुडटा पूण चडशे आमी प्रश्न करना आनी त्या प्रश्नाक जबाब सोदना तूं खंय आहात दोन वड्यांचेर आनी ती बुडटात ते तूं कोण साल्वार जायना देवी कोण भोव तूं वाडूंक सोदता आस्क अ क्वेश्चन फायंड आवट रियली ही इज गुड ऑर इज फॉल्स खरें प्रवादी तो हो फोटींग प्रवादी खरें देव तो हो फोट देव तो प्रश्न विचारप वायट न्हू प्लीज पामोन एवरी वन विचार एकट्याचें समाधान जायना दुसऱ्याक विचार दुसऱ्या समाधान तिसऱ्या विचार दीस कॉल्ड चर्च इज ओपन आदी अशें विचारूंक जायना आसलें आदी मिसा विशीं बी तांकां कांय कळना एमना म्हणजे फादर कितें म्हणटात म्हणाय तुमी आयज कितें म्हणटात कित्याक म्हणटात कशें म्हणटात केन्ना म्हणटात कळ्ळां हें सगळें धरून बाबात घोट जाता तें कांय कळना तें म्हणून कांय फायदो ना प्रश्न विचारप बरें न्हू ना प्रश्न विचारप बरें पूण प्रश्न विचारता आसतना कोणाक कशें केन्ना तें गरजेचें समज एक कोणाक एबीसी नखो ताका सांगलें एबीसी शिकोय म्हणल्यार जाता ते कडेन ना म्हणटरी कोण शिकलो आहा ताका सांग विचारता बाबा म्हाका तूं एबीसी जाणा म्हाका मातशें शिकयता म्हणून येता रायट वे रायट पर्सन रायट टायम सज म्हळ्यार पूण म्हाका नाका खंयचे प्रश्न ताका प्रश्न करात आनी तेजो कितें सोदूंक जावो जबाब सोदूंक जावो तिसरी वस्त न्हू तुजो भावात वाडोवपाक जेजूक डिस्कवर करून ताका 13 पॉयंट जायते प्रश्नाचे दुबाव आसात तुका पर्सनल आसतात वो आनी कोणाचे आसतात ते दुबावाक जबाब सोद ओवरकम युअर स्कॅप्टिसिजम म्हळ्यार दुबाव आहा तांचे कितें करी जैत व्हर दुबाव आहा तांची जैत व्हर आमकां हांगासर मेळ्ळें तें 146 म्हणटा तो 146 दुबावाचे जावं जायते फ्रेंडाचे दुबाव आसात तांचे प्रश्न आहात कळ्ळें तुज्या दुबावांचेर वो तुज्या इश्टा मित्रांच्या दुबावांचेर जैत व्हर 146 वाचला आमी न्हू ऑर्डर 146 कितें म्हणलें तेणें नाताळान ताका म्हणलें नाजारेंतल्यान कितें तरी बरें येवंक शकता आनी फिलिपान ताका म्हणलें ये आनी पळय अशें जाय जाणां बायबल क्लासी कितें शिकल्या तुमी कितें शिकता तुमी कांय मेळना कित्याक वचूंक जाय रेतीराकू कितें मेळटा कांय मेळना अशें म्हणपी जायते जाण आसात तांच्या हें कांय मेळना म्हणटा तांकां आमी बाबा कितें मेळना तांचे प्रश्न आहात तांकां जबाब दिवप हें गरजेचें 14वो पावंड आसा तो जेजूची न्हू जी देवीक जाणवा आहाय ती आपणाय देवीक सुपर मॅन नॉलेज देवीक जाणवाय सोद ही जाणवाय गरजेची संवसारीक जाणवाय गरजेची पूण देवीक जाणवाय ती सोद आनी ते आमकां परतून मेळटा 147 हांगासर मेळटा आनी 48 जेजून नातालिये आपणाशी येता तो तेगलो आनी ताचे विशीं म्हणलें पळयात कसलेंच बास्कोळपण नासलोलो खरे इस्रायेलकार हो नातानियेलान ताका म्हणलें तूं म्हाका खंय वळखताय जेजून ताका जबाब दिलो फिलिपान तुका आपोवचे आदीं तूं अंजिराच्या झाडाक तळा आसलोय तेन्ना
हांवें तुका देखलो. ही ते मेळोंक नात तुरेसांनी ही देवीक जाणवाय कळ्ळें देवीक जाणवाय माग आनी ती वाडोवपाक प्रयत्न कर देवीक जाणवाय वाडोवपाक प्रयत्न कर 15वा पावंड आसा तो इट्स युअर पर्सनल फेथ इन गॉड तुजो खासगी भावार्थ तुजो भावार्थ ना मांगे भावार्थ बरें आहा समुदाय भावार्थ बरें आहा युअर पर्सनल डिस्कवरी युअर पर्सनल फेथ तुजो खासगी भावार्थ तो कोणाचेर देवाच्या पुताचेर आनी इस्रायलाचो राजा संवसारचो राजा हाचेर 149 नतानियेलान ताका परतिपाल केलो. रब्बी म्हणजे गुरुजी देवाचो पूत तूं इस्रायलाचो राजा. म्हणटरी हे मनशान अनुभवलो कोणाचो अनुभव कोणाचो भावात्व नातालांचो भावात कोणाची देवाच्या पुताची आनी इस्रायलाच्या राजाची माय पर्सनल फेथ मायन सांगलोलें डॅडीन सांगलोलें बरें आहा पूण आतां कोणाचें म्हजें आतां तुमी जायत पाटी भांगार घालून भोंवताय ज्योती भांगार दिला आसतलें मायगे भांगार म्हणटाय ही भावान दिलें जाल्यार भावागे म्हणटाय कोण घात आसा कोणा गेले मुगेले माय फेथ म्हजो भावात सजमल्यान कोणाचो भावात ना आम ते पुर्वजान दिलो तो कित दिलोलें पूण आतां पुर्वजांक गेलो न्हू तो आतां कोणाक गेलो म्हजो माय फेथ हो 16वो पावंडो जालो एका 15वो आनी 16वो प्रॉमीस ऑफ फ्युचर फेथ विजीन मुखार हिंगा काबार न्हू तो हो भावात हिंगाच काबार न्हू हे भावाताक कितें आहा आनीक मुखार फुडार आसा तो पळय द फ्युचर फेथ इन विजन 150 जेजून ताका म्हणलें तुका अंजिराच्या झाडा तोडा हांवें देखलोय इतलेंच तुका हांवें म्हणलें देखून तूं भावार दवरताय ह्या वन अदीक व्हडल्यो वस्तू तूं देखतलोय. ह्या वन आनी व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू जावपाचे भावार्थान इल्लो बाबा ना तें सांसवाचें बी घायलें तें झाड कितें जालें व्हडलें जालें आनी जायत जाणां कितें मेळ्ळो तेजेर सुकण्याक घोटेर करपाक रावपाक जाय जाणांक हे भावात इतलो गेलो आनी थिंगा आहा ना तो भावात कितें जावपाचो वाडपाचो तो भावात वाडूंक जावो आनी ह्या भावाताची शेवट म्हणल्यार तो म्हणल्यार कॉन्स्टंट रिमेनींग वीथ गॉड निमणो वेळ देखून देवा बरोबर रावता निमणो तो म्हळ्यार तुजे मरणान पसून तो भावाताची यात्रा कितें जायना काबार जायना हें गरजेचें भावात हिंगा काबार जालो ना म्हणटरीत द कॉन्स्टंट कम्युनियन वीथ गॉड सासणाच्या सासणाक देवा बरोबर तुमची येता हे भावातान आनी तुजो भावात खूंय सुरू जाल्लो ह्या संवसारान तो भावाताचो शेवट खूंय स्वर्गार भावाचो शेवट संवसारान न्हू जाल्यार तुका बरो अनुभव मेळ्ळो ना 151 आनी ताका म्हणलें खरेंच हांव तुमकां सांगता स्वर्ग उक्तो जालो आनी तुमी देखतल्यात आनी देवाचे पूत मनशाच्या पुताचेर देवाचे दूत मनशाच्या पुताची चोडटाना आनी देंवताना तुमी पळयतल्यात सजमलें हें खूंय स्वर्गार पूण भावाताची यात्रा सुरू जाली संवसारान आनी ती यात्रा कंटिन्यू जाता स्वर्गार म्हणून हे आमकां हे पळय हे 17 पावंडे आमकां ही खबर सांगतात
कितले पावडे 17 पावडे हे आमकां खबर सांगतात. आनी हें परवट करता आसतना जॉय खुशाल जावपाक जाय. कितें जावपाक जाय? खुशाल जावपाक जाय. मादर ट्रिजाच्या जिवितांतले कांय घडण्यो अश्यो मेळटात. मादर ट्रिजा न्हू तिच्या जिवितान हें तिणें अनुभवलें. कोणें अनुभवलें? मादर ट्रिजान हें अनुभवलें. आनी हें अनुभवलें लेकून न्हू ती जाय जाणां आदार दिवंक पावली. जाय जाणां तिणें न्हू तिची एक पोयम अशी आहा. एका दिसा हांवें ती बरी ना जाली 1983 वर्साक. आनी ती एका हॉस्पिटलान आसली. साल्वातोर मुंदी रोमान एका हॉस्पिटलान बरी ना जावन आसली. आनी तेन्ना हूंय तिणें जेजू हू इज जीजस टू मी, जेजू म्हाका कोण, हेची विणी ह्या हॉस्पिटलान एक तिणें पोयम बरयली. जेजू म्हाका कोण. आनी तिणें म्हणलें जीजस इज द वर्ड मेड अ फ्लेश. जेजू जो सोबत मनीस जाल्लो तो जेजू. सोबत मनीस जाल्लो तो जेजू. जेजू सासणाच्या जिविताचो उंडो. जेजू सासणाच्या जिविताचो उंडो. जेजू सगळ्या मनशाच्या पातकां खातीर खुर्सार मेल्लो तो मेंढरो. जेजून आपणाकूच ओपून दिल्लो तो येवन कितें मिसाची भेट. जेजू म्हज्याच पातकां खातीर न्हय, जेजू सगळ्या संवसारा खातीर, तुज्या आनी सगळ्यांचे. हो म्हाका जेजू म्हणटी. जीजस इज अ वर्ड टू बी स्पोकन. जेजू एक उतर. तें आमी आयज कितें करपाक जाय? उलोवपाक जाय. जेजू उतर तें आयज आमी कितें करपाक जाय? उलोवपाक जाय. आनी ती मुखार म्हणटा जीजस ट्रूथ टू बी टोल्ड. जेजू सत. हें सत कितें करपाक जाय? सांगपाक जाय, परगट करपाक जाय. जीजस इज अ वे. जेजू कितें? वाट. ती वाट आमी कितें करपाक जाय? चलपाक जाय. जेजू वाट, ही वाट आमी चलपाक जाय. जीजस इज अ लायट. जेजू कितें? उजवाड. तो उजवाड आमी कितें करपाक जायो? पेटलोलो दवरपाक जायो. जीजस इज अ लायफ. जेजू म्हणल्यार जिवीत. जेजू म्हणल्यार जिवीत. तें जिवीत आमी कितें करपाक जाय? जेवपाक जाय. जेजू म्हणल्यार जिवीत. तें जिवीत आमी जेवपाक जाय. जीजस इज सॅक्रिफायस. जेजू म्हणल्यार एक त्याग. आनी हे सॅक्रिफायस पडे आहात ते आमी भेटोवपाक जाय. आमचे खातीर आनी दुसऱ्या खातीर भेटोवपाक जाय. मुखार म्हणटा ती जीज इज अ पीस. जेजू म्हळ्यार शांती. जेजू म्हणल्यार कितें? दोर मिसाक आमी म्हणटा कितें करात? एकामेकाक मिसाक काबारू ना. घरान, वाड्यान, सुमदेन आनी चड कितें जाता तेन्ना टीव टाव जाता तेन्ना पीस टू बी गिवन. मुखार म्हणटी जीज ब्रेड ऑफ लायफ. जेजू जिविताचो उंडो. टू बी इटन. दोर मिसान आयकलें? मिसान वांटून घेवप. जीजस इज हंग्री. कितें करपाक जायो? ताका कितें करचें पडलो? जेवचो पडलो. जीजस इज हंग्री. जाय जाणां देवाच्या उतराक, जाय जाणां जिविताच्या उतराक, जाय जाणां कडेन जेवण नासान, शांती नासान कितें जालो कडेन हाय? उपाशी आहात. तांकां म्हणटा ती आमी जेवण दिवंक फावो. जीजस इज थर्स्टी. कितें लागलें ताका? तान लागल्या तो जेजू. पूण ती तान आमी कितें करची पडटा? भागोवची पडटा. जीजस इज नेकड. जेजू कितें आहा? हॅविसन विंगडो आहा. जेजू कितें आसा? विंगडो आसा. ताका आमी कितें करूंक जाय? न्हेसूंक जाय. मुखार म्हणटा ती जीजस होमलेस. जेजूक कितें ना? घर ना, बिराड ना. वाटसुऱ्यांक कितें दिवचें? बिराड दिवपाक जाय. ओ जेजू म्हणटी. जीजस इज सीक. कितें करचें पडलो?
ताका पिकोवचो पडलो. जाय जाण एक आनी दोनूच न्हू, द वर्ल्ड इज सीक. जी सीक ताका म्हणटा ती आमी पिकोवपाक वचो जाय म्हणटा ती. जीजस इज लोनली. जेजू कितें आहा? एकसुरो, वाटसुरो. ताका कितें करचें पडलें आमी? ताका वेळ दिवचो पडलो. जीजस इज अनवॉन्टेड. जेजू कोणाक नाका. ताका आमी कितें करचें पडलो? कितें करचें पडलो? वॉन्टेड. भुरगीं नाकात, जाणटी नाकात, कुड्डी तोडी मोनी नाकात. हे मुखार म्हणटा ती हिंगा जिवीत बदलला तिची. जेजू लेपर म्हणटी. जेजू कोड फुटला. कितें करचें पडलें तेजें? गाय धुवचें पडलें आनीक बांदचें पडलें. मुखार म्हणटा ती जेजू बॅग. कितें मागता? भीक मागता. आसते तोंडान आदार दिवंक जाय म्हणटा. जेजू ड्रांकर्ड. जेजू कितें पियेला? सोरो पियेला, बेबदो जाला. म्हणटकीर ह्या बेबद्याची कितें करूंक जाय? आयकूंक जाय. जायते फावटी प्रॉब्लेम जाता. बेश्टे न्हू. प्रॉब्लेम जावपाक कितें तरी ताच्या जिवितान चुकलोलें आसा. आनी तें कोणें तरी आयकता तेन्ना तो मनीस हातूंतल्यान कितें जाता? भायर सरता. Jesus drunkard to be listened to him. Jesus retarded. कोणाक नाका. उडयला बेश्टो. ताका म्हणटा ती आमी सांबाळपाची गरज. Jesus is a little one. कोण नाका तसलो, कोणाक उपकार ना तसलो. तांकां म्हणटा ती वी हॅव टू एम्ब्रेस. मुखार Jesus is blind. जेजू कितें जाला? कुड्डो जाला. ताका कितें करपाची गरज आहा? वाट दाखोवपाची आहा. मुखार म्हणटा जीसस इज डाम. जेजू कडेन उलोवपाक जायना. तुवें आनी हांवें कितें करूंक जाय? उलोवपाक जाय. बिहाफ ऑफ डाम. मुखार ती म्हणटा जीसस इज क्रिपल. क्रिपल म्हळ्यार थोडो जाला, चलोंक जायना. हांवें ताची वाट कितें जावंक जाय? चलोवंक जाय. जीसस ड्रग एडिक्ट. आमी जायते फावटी सुट्टाय. एक सायडीन रिस्क आसता. रिस्कूय बी आसता. केन्ना तें तुका कोणाक घालून सांगपाक जायना. पूण मादर टेरेसा म्हणटा टू बी फ्रेंड ऑफ हीम. तांचे इश्ट जा. तांचे इश्ट जा. तूं ड्रग एडिक्ट जावपा म्हण न्हू. बेबद्यांचो इश्ट जा. तूं बेबदो जावपा म्हण न्हू. पूण ते बेबद्याक कितें करपाक? भायर काडपाक तांचो हें जा म्हणटी. मुखार म्हणटा जीस अ प्रॉस्टिट्यूट. कोलमोपणाच्या धंद्याक लागला. ताका सोडनाका. ताकाय बी त्या वायटान सोडनाका. ताका पोतून हाड. मुखार म्हणटा जीस इज अ प्रिजनर. जेजू बंदकोणी आहा. ताका कितें कर? विजीट कर. तेच बंदकोणी न्हू. जाय जाणां जायते आयडियाज गोबर मात हेजे लेगून बंदकोण आहा. जात जाल्यार हे भावाक, हे भयणीक हे दुयेंसांतली बंदकोणी तूं कितें करता? भायर काडटा. मुखार लास्ट आनीक म्हणटा ती जीस व्हड. जेजू कितें जाला? जाणटो जाला. जाणटो. चलोंक जायना, उलोवंक जायना. कितें नंबर 1 2 थिंगा कोत्ता. ती म्हणटा टू बी सर्व. ताची आमी सेवा करूंक जाय. आनी निमणी म्हाका बरी उतरां लागली तेची. आपणाक म्हणटा ती माय जीजस इज माय गॉड. जेजू म्हजो कोण? देव. दुसरें म्हणटा ती जीजस इज माय स्पाउस. जेजू म्हजो घरकार. घोव आनी बायल एकठांय जेयतले कितें करूंक पडटा? एक वर्स पयलीं कितें करूंक जाय? कितें केल्यार बरें दिसता तुमकां? एटलिस्ट स्पीक. उलयात. मागणें. तिसरी वर्स मादर टेरेसा म्हणटा जीसस इज माय लायफ. म्हजी जिवीत तो. मारिया मागदालीन ती खरें सूख लागली ना. कित्याक ह्या जेजून तिका कितें दिल्लें? जिवीत. आनी जिवीत दितले आतां ताका कितें केलो? आमगे स्वास पडे आहा तो आमगे कितें? जिवीत. नाकाक आनी तोंडाक दवरलें जाल्यार कितें जालें? आमी मेलीं. म्हणटरी ती म्हणटा जीजस इज माय लायफ. म्हजो स्वास तो. मागे मुखार म्हणटा जीजस इज माय ओनली लव. म्हजो मोगी. फक्त म्हजो मोगी कोण?
जेजू सगळें आमकां मोग कोत्ता म्हणटलीं आनी फटयतलीं. थोडो वेळ तुजें बरें आसतलें आनी मागीर ती सगळीं जेजू ह्या संवसारान सासरी जिवितान आमचे बरोबर आसतलो. आनी एक वस्त जी म्हणल्यार बरी लागता ती जीस इज माय ऑल इन ऑल. जेजू म्हजें सगळें आनी सगळ्यांत जेजू. जेजू म्हजें सगळ्यांत आनी सगळें जेजू. आनी लास्ट वर्ड म्हणटा ती जीस माय एवरीथींग. जीस इज माय एवरीथींग हो मादर टेरेसाचो अनुभव. आनी हिंगा न्हू मादर टेरेसान जायतें दिसतालें जिवितान. आनी उडके आसता म्हाका एक जायते फावट सांगलें BBC इंग्लंडासान आख्खी टीम आयली कलकत्ता एक डॉक्युमेंटरी करूंक दाखोवंक की मादर टेरेसा म्हणल्यार कोण, तिजो वावर कितें, तिजें मिसांव कितें. आनी तेन्ना ते सगळें शुटींग काडलें आनी गेले परतून इंग्लंडाक गेले. आनीक ते खंय तें एडीट करूंक लागले. हें सगळें बसोवपाक पडटा. हिंगा शुटींग काडलां तें हें करचें पडटा. आनी हिंगा ताणें खंय एक विचित्र घडणी पळयली. जितले कडेन मादर टेरेसा पड उबी आसली थिंगा एक विचित्र भाशेचे उजवाड आसलो. लायट सगळ्याची मारली. समजलें? लायट कितें केल्ली सगळ्यांचेर मारली. पण काळे आहा ते काळे येवपा जाय, गोरे आहा ते गोरे येवपा जाय. कोणें सगळे काळेले. सगळ्यांची लायट सेम मारल्या. सगळे कितें येवपा जाय, काळे येवपा नाकात. सगळीं गोरेलीं आनी सगळ्या गोरेल्यांची लायट मारली. सगळीं कितें येवपा जाय, गोरी येवपा जाय. पूण खंय मादर टेरेसा जंय उबी आसली थिंगा खंय एक विचित्र भाशेचो उजवाड आसलो. जितले कडेन ती आहली आनी तो उजवाड जेजू. म्हणटकीर तूं देवाक अनुभवता आनी तेन्ना ह्या उजवाडान तूं वाडटा. म्हणटकीर थोडो वेळ आयज आमी परतून हे 17 स्टेप हांवें घेतल्यात ताची नियाळ कर आनी जेजूच्या उजवाडान वाट फुडें व्हर.